पिळर्णच्या बर्जर पेंट फॅक्टरीक लागलो भिरांकूळ उजो. उजो पालोवपी दळाचे 8 वरां पारस झुजा पावण्याचेर यत्न सुरू. उज्याक लागून गोंयांत व्हडा प्रमाणांत प्रदुशण. बॉम्ब आशिल्ल्याचे वावडी पातळिल्ले विमान सुरक्षा दळाच्या ग्रीन सिग्नला उपरांत निमणे सुखरूप देंवले दाबोळे विमानतळाचेर. मेरशे वाठारांत बेकायदेशीर पद्दतीन जमीन पुरोवपाच्या जाग्याचे मामलतदार आनी नगर नियोजन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी केली पळोवणी. दवर्लेच्या बेकायदेशीर घरावयल्यान भाजपामदीं पेटले राजकी गेर. बाबू आजगांवकारान दिले भाजपाच्या वरिश्ठ नेत्यांक आव्हान. सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाय आशिल्ले गोवा टॅक्सी ॲपाचे बिल आसा खऱ्यांनीच तितले मोलाचे. प्रवाशांनी घेतिल्ली हाय एंड टॅक्सी. येरादारी मंत्री माविन गुदिन्होची म्हायती. आणि कानोळे डबल मर्डरा फाटले मुखेल कारण घरातले वाजूच आशिल्ल्याची शक्यताय. घडणुकेची दर एका नजरेंतल्यान करतले चवकशी. उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक निधीन वाल्सनान दिली म्हायती.